घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू जण एकल्यांक आयचो दीस आशिर्वाद असो आनी बेसाम असो जावन दी. 1 सामुएल चॅप्टर 16:7. पळय बो आपुरबायेचे उतार देवाचे. पळय बो आपुरबायेचे देव आज मनशाच्या जिवितान कितें पळोवन आसा. देव आज मनशाच्या जिवितान कितें सोदून आसा. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा सामुएलाक देव म्हणटा पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हणलें ताचें रूप वा ताची उसाय पळय नाका कित्याक हांवें ताचो तिरास्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना. मनीस पळयता तशें देव पळयना. परतून म्हणटा की कित्याक मनीस भायले रूप पळयता. सरेप मनीस भायले रूप पळयता. मनीस भायले रूप पळयता. देव भितरले रूप पळयता. देवाक भायल्या रूपाची गरज न्ही. देवाक जाय भितरल्या रूपाची. भितर एक व्यक्ती कसो आसा. हांगा पळया उतार भो आपुरबायेचे सकाळीच्या वेळार आमकां जण एक आपुरबायेचे उतार म्हणटा की परतून पळया मनीस भायले रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. सर्वेस्पर भितरले रूप पळयता. तुज्या काळजान कितें आसा. तुज्या काळजान कितें आसा. थोड्या फावटी आमी बारीक बरी आपुरबायेचे स्मायल करता. बऱ्या रितीन उलयता एकामेका लागीं आनी क्विकली विदीन 5 मिनटां 2 मिनटां भितर त्यात मनशा विशयान वायट आमी उलयता. त्या खातीर आज देवाक जाय आमची काळजां. देवाक जाय आमचें काळीज. कितले वेळ आमचें काळीज गायला. कितले वेळ आमच्या काळजां जायती संगती आमी जागोवन दवरलात. ह्या शुक्रारच्या दिसा देवाक आमचें काळीज दिवया. हर एक घडी आज आमी स्तुती करूंक जाय. ताका वाखाणूंक जाय. दिन वाचूंक जाय. आराधन करूंक जाय आमी. कित्याक काळजांत ताका आमी स्तुती करया. काळजांत ताका आमी दिन वाचया. देव भायले रूप पळयना. देव पळयता आमच्या जण एकल्याची काळजां. जण एकल्याची काळजां. त्या खातीर जेजू म्हणटा हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. ह्या शुक्राच्या दिसा बोळ्या आनी खालत्या काळजा जेजू लागीं आमी मागया आनी म्हणया वेळार म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांवें वाचता. भक्तीन गितां दम संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची
सोम्या तुका हांवें वाचता त्या सोम्याक आमी दिन वाचुया ताका वाकणया तर स्तुती कर म्हणी आमी जाण एकले सोम्या तुका हांव वर्णिता हर एक म्हज्या सुख संतोषांत सोम्या तुजो सांगात सोदता वै सोम्याची हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखांत सोम्या तुजो आदार मागता हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांवें वाचता भक्तीन गितां गम संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता या सकाळच्या त्या सोम्याक आमी वाकणया आनी दिनवासया हांगा आसले 2 टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार. प्रेज द लॉर्ड. हांव जेनेवी कांजूर मारतान हांव म्हज्या पुताची साथ दिवंक आशेता. म्हजो पूत दुबय काम करता. तो 2 वर्सां कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर काम करतालो. ताचें कॉन्ट्रॅक्ट 2021 ऑगस्टाक काबार जावंक आयलें. ताणें म्हाका फोन केले आनी सांगलें, मम्मी म्हजें कॉन्ट्रॅक्ट काबार जाता. मागीर म्हाका इंडिया फाटीं येवचें पडटलें. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें रिपीट करन जाल्लें. ऑगस्ट एंडाक म्हज्या पुताक कंपनीन परमनंट केलें. येदे व्हडले उपकार केल्याक हांव म्हज्या धन्या देवाक आर्गां आनी होगलाप दितां. तशेंच ताणें ताच्या उपरांत ड्रायव्हिंग लायसन्साक एप्लाय केलें. तातूंय तो पास जालो आनी ताका 16 मार्च 2022 ताका ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळ्ळें. म्हाका म्हज्या जेजून मस्त अनवरतान राखला आनी सांबाळला. हे सगळे उपकार केल्याक हांव म्हज्या धन्या देवाक आर्गां आनी होगलाप दितां. थँक्यू जीजस. प्रेज जीजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव म्हजी आनी म्हज्या दिवेची साक्ष दिवंक आशेतां. पर म्हज्या दिवेक परिक्षे दीस ताप आनी शेड आशिल्ली. हांवें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून ताका परिक्षेक धाडलें. ताचो ताप सुटलो आनी ताणें परिक्षा बरयली. ताचे उपरांत म्हाका शेड आनी कोंकली आशिल्ली. हांवें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें. उपरांत म्हजी कोंकली शेड उणी जाली. देवाक जावं महिमा आनी होगलाप. तशेंच हांव डिवायन मर्सी कृपाक देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया हालेलुया. जण एकली ह्या सकाळच्या वेळा 5 बसवणी आमी जण एकली सांगातान उसारी आनी म्हणया साम चॅप्टर 51 वर्स 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29. म्हजे जू तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लागचे शिका. कित्याक हांव बळ्या आनी कलत्या काळज असो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. आयसाया चॅप्टर 30 वर्स 18. पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. तुमची काकूट करूंक तो उठता. कित्याक सर्वेस्पर न्यायनितीचो देव. ताचेर भरवसो दवरता ती सुभागी. साम चॅप्टर 94 वर्स 14. सर्वेस्पर आपल्या परचेक सोडचो ना. आपल्या दायजांक तो सोडचो ना. साम चॅप्टर 57 वर्स 1. म्हजी काकूट कर देवा म्हजी काकूट कर. कित्याक हांव तुका शरणा येता. विघ्नां सोंपसर तुज्या पकडाच्या सावळेन हांव आसरो घेता. परत हांगाची 2 टेस्टमनी आयकुया. त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. हांव जेनेट युकेतां न्हू. म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका फाटल्या 1 वर्सां न्हू युरिनरीचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. म्हाका सराक मुतूंक जायनासलें. हांवें डॉक्टरा कडेन गेल्लें तवळ ताणें ऑपरेशन जायचें म्हळें आनी 2 फावटी म्हजें ऑपरेशन जालें आनी कांय बरेंपण जावंक ना. आनी हें मागणें हांव 1 वर्सां आयकतें आसा. आनी हांवें एक दीस सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या पोटार हात दवरून मागलें आनी दुसऱ्या दिसा म्हाका सराक मुतूंक जालें आनी हांव आतां बरी आसा. दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हाका हांगासर एग्जाम बरोवंक आशिल्ली. ती इल्ली कश्ट आशिल्ले वरवीं हांव हें मागणें म्हणत आसली. हांव सरस्पर सगळ्या मनशां असो देव म्हाका कितें आसात आनी देवा वयर भरोसो दवरून हांवें एग्जाम बरयली आनी हांव पास जाली. ह्या सर उपकारा खातीर धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. वंदन तुका जेजू. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा.
हालेलुया हालेलुया आमेन. पयल्यान पयलें हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. म्हजें नांव रोहन मिनेजस. हांव म्हज्या जिणेंत देवातावन मस्त पयस गेल्लो. मस्त पाड सगळ्यांक संपटालो. मागीर म्हजे जिणेंत म्हाका एक बरें लायफ पार्टनर मेळोन ताणें म्हाका समजोवन करून देवा सरशी फाटीं हाडलें. ब्रदर प्रकाशाचे मागणें 3 म्हयन्यांतावन आयकून आसा. मस्त मोतीक समाधान आनी बरेंपण म्हज्या जिणेंत मेळ्ळां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा वयर देव भरपूर आशिर्वादां घालून दी म्हूण मागता. म्हजें लायफ बरें केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गां तुका समेया जेजू. ओगलाप तुका समेया जेजू. स्तुती तुका समेया जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मगाच्यानो ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार व आपुरबायेचे जण एकल्याक म्हणटा की पळया मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 19 to 20 व आपुरबायनी कडेन पळया आमी संवसारांत तुमकां दिरवीन पुंजय नाका. संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाकात. म्हज्या मगाच्यानो फर्स्ट सेंटेन्स संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाकात. बट ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना आमकां थोडी वस्तूची गरज आसा. बट देवाचें उतर आज आमकां म्हणटा की पळया परतून सगळें वाचया. सर्वे संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कलाम म्हणटा आनी कीड खाता आनी चोर कान्ना घालन नागयता. वर्स 20 पूण तुमी दिरवी पुंजया सर्गार. थंय कलाम म्हणना कीड खायना आनी चोर कान्ना घाल नागयनात. वर्स 22 कित्याक जंय तुजे दिरवे आसा थंय तुजें काळीज. पळय लास्ट सेंटेन्स भो आपुरबायची वळी जावन आसा. फर्स्ट हांगा म्हणटा की संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाकात. लास्ट जे सेंटेन्स पळया थंय म्हणटा कित्याक जंय तुजे दिरवे आसा थंय तुजें काळीज आसा. कित्याक जंय तुजे दिरवे आसा थंय तुजें काळीज आसा. थंय तुजें काळीज आसा. थंय तुजें काळीज आसा. काळीज आसा. त्या खातीर आज जंय खंय तुजे दिरवे आसा थंयच तुजें काळीज आसा. थोड्या फावटी पळया आमी कश्टांनी घर बांदता. तें घर सोडून आमकां खंय भायर वचूंक नाका. कित्याक आमचें काळीज त्या घरा भितरच आसा. आमकां भायर वचूंक नाका. आमकां खंय वचूंक नाका. म्हजें घर कितें जाता की म्हजें घर कितें जाता की म्हजें घर कितें जाता की एकच टेंशन आमकां जाय ती खंत. कित्याक म्हणल्यार आमचें काळीज आमचें खंय दिरवें आसा आज दिरव्याचेर आमचें काळीज आमी बसयलां. जायते थोडे म्हणजे डीप इश्टागतेंत आमचें काळीज थंय दवरलां आमी. आज देव काळजां पळयतालो जावन आसा. फर्स्ट सामुएलाच्या पुस्तकांत व्हडोर हांवें सांगलें की फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 16 वर्स 7 पळया बायलें रूप देव पळयना. देव पळयता आज काळीज. त्या खातीर हांगा म्हणटा की देवाची उतार भो आपुरबायन म्हणटा कित्याक जंय तुजे दिरवे आसा जंय तुजे दिरवे म्हणल्यार पयलो जागो तुज्या दिरव्याक तुवें दिल्ले वयस जाल्यार तुजें काळीज थंयच आसतालें. पयलो जागो तुवें देवाक तुजे दिरवे करून घेतलो वयस जाल्यार तुजें काळीज तुज्या देवा लागीं आसतलें. त्या खातीर दावीद राय पळया देवाक आपले दिरवे करून घेता. देवच म्हजो आसरो. Psalm 18 वर्स 1 and 2 पळया. Psalm 18 वर्स 1 and 2 पळया भो आपुरबायन आमकां म्हणटा की तूंच म्हजें काडप हांव तुजो मोग करता. वाचया कडेन बरं आमी सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. हांव तुजो मोग करता हर एक घडी हर एक वेळार. तू मुझे बोल सर्वेस्पर मुझे खडापो मुझे कोटे म्हजो सोडवणदार म्हजो देव. पळया म्हज्या मोगाचेर मुझे खडाप. आज भो आपुरबायन दाविदाची कीर्तन सर्वेस्पर म्हणजे सर्वस्व आसा तो. कित्याक ताचे प्रत्येक दाविदान आपले काळीज आपले दिरवे आपल्या देवाक ताणें करून घेतले. पयलो जागो आपल्या देवाक ताणें दिलो. आज आमच्या जिवितांत पयलो जागो तुज्या देवाक तूं दिते वयस जाल्यार तुजें काळीज थंयच आसतलें. आज तुजो देवच तुवें दिरवे म्हणून तूं मानून घेते वयस जाल्यार तुजें काळीज त्या सुवातेर आसतलें. न्ही मगाचे न्हू पयशे ग्रेस काय आसूंक जाय. सगळ्यांत आसूंक जाय. तेच आमचें जिवीत जावंक नजो. पयशान आमचें जैत व्हरचें न्ही. ग्रेसकेन आमचें जैत व्हरचें न्ही. आनी खंयचे वस्तून आमचें जैत व्हरचें न्ही. आमी त्या वस्तूचें जैत व्हरूंक जाय. देवान आमकां जण एकला अधिकार दिला पावर आनी अथॉरिटी दिला ह्या सगळ्या वस्तूचें जैत व्हरच्या खातीर. जायते सोरान आमचें जैत व्हरता आसता. संवयो
सवय आमच्या जैत वर नसतात. थोडी जाण आळसाय थोडा कंटिन्यू न्हीद. म्हज्या मोगाचे न्हू असल्या वस्तून आमच्या जैत वरचिने आज खंय तुझे दिर्वे आसा थंय तुझे काळीज आसा. त्या खातीर आमचे दिर्वे आज तो जेजूकडे घेवन घेवया. तो जेजू मुझे दिर्वे म्हूण तूं मानून घेता वयस जाला तुझे काळीज त्या स्वात आसतले. नाजाल्यार हांगा म्हणटा की संवसारांत तुमकां दिर्वी पुंजय नाकात. म्हणल्यार तुझे काळीज त्या दिर्व्या वयर दवरनाका. तुझे दिर्वीत तुझे सर्वस्व म्हूण चिंती नाका. दिर्वी येतात आनी वेतात. दिर्वी कायम आमच्या सांगाता रावनात जाल्यार तुझे काळीज तुझ्या देवा सांगाता एक कन्न दवरले जाल्यार तुझ्या देवाक तुझे दिर्व्या म्हणून तूं मानून घेते वयस जाल्यार तुझे काळीज थंयच आसतलें आनी खंडीत जावन हर एका वेळार तुका जैत फावो जातले. परतून पळय म्हज्या मोगाचे न्हू आपुरबाईची उतार मॅथ्यू चॅप्टर 6:21 पळय. मॅथ्यू चॅप्टर 6 आतांच वाचले आमी. कित्याक जंय तुझे दिर्वे आसा थंय तुझे काळीज आसा. परतून पळया मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 देखून सोदा तुम्ही पहिले देवाचे राज. देखून सोदा तुम्ही पहिले देवाचे राज. आनी परतून म्हणटा की आमकां देवाची उतार आनी ताची कुशी आनी ह्यो सर्व वस्तूय तुमकां तो दितालो. कितें जाय कितें नाका सगळें देवाक कळीत आसा. पहिले सोदा ताचे रास. जर तुमकां सर्प दिता देवच तुमच्या भोंवतणी आज उज्याचो पागोर जावन रावलो वयस जाल्यार ताच्यान वर्त दुसरें कांयच ना म्हज्या मोगाचें न्हू. एक्सोडस चॅप्टर 14:14 तसो तुमचे जुस्ता वयस जाल्यार आमी बेश्टे म्हणी तकली पाड करून आसा जुस्तांव आमकां पयलो जागो आमच्या देवाक दिनातल्या कारणा खातीर नकारात्मक म्हणटा की आमकां ना तूं चलवलय आतां झुजोंक वच आतां कोर्टान केस घाल आतां तशें कर आतां अशें कर. हे पुरा नकारात्म्याची समजोणी म्हज्या मोगाचेर नकारात्म्याच्या उतराक आमी कान दिना जावच्याक हर एक वेळ ते सुम्या सांगात रावया. तोच आमचे दिर्वे म्हज्या मोगाचेर दुसरी वाटच आमकां ना ह्या संवसारांत. म्हज्या मोगाचेर 4 म्हयन्या पयले एका भयणीन म्हाका कॉल केल्ले ब्रदर म्हाका वाट ना किडनी डायलिसीस करचें म्हणलां. म्हाका एज जावना म्हाका 14 जाणां भुरगीं आसात. ह्या भुरग्यांक कशें सांबाळचें हांवें कितें करचें कशें शिकप दिवचें. म्हज्या घोवाक इतलें व्हडलें काम ना आनी कशें हांवें डॉक्टरे पयशे खर्च करचे. हे सगळे समस्या तर कशें हांवें पर्याय जोड घेवचे. कोण म्हाका पर्याय दिता हांवें एकच म्हणलें कोणच तुका पर्याय दिना बाय कोणच ना. दिल्यारी 1,50,000 25,000 एक 4 दीस दिवंक फुरो. एकलो तुका पर्याय दिवंक शकता हमेशा दुसरी वाटच ना. ताका मात्र तुवें दोनयोंक जाय. तो जावन आसा तुजो जेजू सडवंदार. हालेलुया. ती भयण म्हणटाली यस ब्रदर जेजू शिवाय म्हाका वाटच ना. परतून 3 म्हयने उपरांत तिणें म्हाका कॉल केले ब्रदर हर एका 2 दिसा पयलीं डायलिसीस आसली आतां हप्ता एकच फावटी म्हाका डायलिसीस. कित्याक म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सडवंदार म्हजो जीव दातार म्हणून हांवें मानून घेतला. ताजे शिवाय दुसरी वाटच ना. आतां सगळें म्हज्या घराचें काम करता भुरग्यांचें सगळें करता. हर एक देवान म्हाका मांडा वळेर हाडून पावयला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर कोणीय 4 दीस आमकां आदार दिवंक शकता. आमचो आदार साम 121 वर्ड्स 1, 2, 3 आमकां देवाची उतर म्हणटा की खंय तावन येता म्हाका आदार सर्वेस्परांतून येता म्हाका आदार. ताणेंच रचला सर्ग आनी संवसार. तोच म्हजो आसरो तोच म्हजो जीवदातार जावन आसा. ह्या सकाळच्या वेळा त्या देवा सांगात आमी रावया. आमचे दिर्वे तो जावंक जाय. आज तुजे दिर्वे तो जावंक जाय. तुजे मोतया तो जावंक जाय. तुजे सर्वस्तू जावंक जाय. खंडीत जावन तुजें काळीज ताच्याच सांगात आसतलें आनी तुजें काळीज वायटा बुलान आसतना हर एक वेळा सोम्या सांगात पळय किंग सॉलोमन ताजें काळीज पारकी स्त्रियेनी ओडलें म्हणटा आनी तो पातका कारण जालो देवा तावन ताजें काळीज पयस गेलें. आज म्हज्या मोगाचेर आमची काळजां देनपा 3 वरां हर एक दीस मागण्यान पळया आमची काळजां देवा ताई एक संग रावंक जाय. खंडीत जावन भिरांती जावन अस्कत जावन असमाधान जावन वायट जावन तोच जेजू आमकां राखून व्हरतलो. त्या खातीर सकाळच्या वेळार आमचे काळीज जी त्या सोम्याक आमी भेटोवया आनी मागया सोम्या आज तूं म्हाका चलोवन व्हर.
म्हाका आशिर्वादीत कर बेसांवांनी बोर. आमच्या काळजार आमचो हात आमी दवरया आनी मागया मोगाळा जेजू. आज प्रत्येक तरान म्हजी जिवीत हांव तुज्या मुखार उबारता. तुज्या घेवन ताणी अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर. तुज्या कृपेन म्हाका भर, आशिर्वादांनी म्हाका भर. सम्या म्हज्या काळजान जायती इराराय बेजाराय खंत आसा. ह्या सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार. तुंच म्हजें दिर्वे जावन राव. तुंच म्हजी सत आनी वाट जावन राव. तुंच म्हजें सर्वस्व जावन राव जेजू. तुज्या हातान म्हजी जिवीत हांव समर्पिता. तुज्या कृपेन म्हाका भर. आज कोण ICUत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तणेर आसा, कोणाच्या ऑपरेशनाक डेट दिला, कोणाक आज डेलिव्हरीची डेट दिला, आनी कोणी आज पैणार वचून आसा, कोणाक पयल्या फावटी कामाक आपयला, कामाच्या सोदण्यार आसा, तुमी रिणार आसात, रीणकारी घरा येता म्हणले टेन्शन तुमकां विंगड समस्यो तुमच्या जिवितान त्रास करता जावं जाल्यार तोच जेजू तुमच्या आदाराक येवन पावतलो. तोच जेजू तुमकां राखून व्हरतलो. तोच जेजू तुमकां सांबाळून व्हरतलो. तोच जेजू ताची कृपा आनी सकत जण एकला ते तुमच्या तो देवून एक नंदन आशिर्वादाची जिवीत तो जेजू तुमकां फावो करून दिवन मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू विशेष एक कळवणी जावन आसा. ह्याच म्हयन्याच्या 24, 25, 26 म्हळ्यार शुक्रारा सकाळी 8 वरां सुरू जाले रितीर आयतारा सांजेर 4 वरार ही रितीर मुक्त जाता. रेसिडेन्सी रिटीड येया. म्हज्या मोगाच्या न्हू पिड्यान आसात तुमी, कश्टान आसात, दुकान आसात, येया. 3 दीस तुमी सांगात रावा. मोयचे 40 दीस 40 रात सिनाय पर्वता देवा सांगात रावलो. आमी 3 दीस सगळें सोडून सुम्या सांगात रावया. खंडीत जावं तो जेजू आमकां जण एकला आशिर्वादीत करतलो. म्हज्या मोगाच्या न्हू हांगा प्रत्येक तरान 9702957091 तुमी WhatsApp मेसेज करा. आमी तुमकां परतून कॉन्टेक्ट करता. ह्या रिटीडीची नांवां जण एकला आशिर्वाद दीस तुमकां फावो जावं दी. तशेंच 4 टेस्टिमनी परतून आमी आयकुया. आमेन. दिसांत हांव न्हू आमच्या घरांत समाधान नातलें. ल्हान ल्हान संगतीकी झगडें जातालें. राग आनी पुरो जातालो. नेगेटिविटी चिंतालें हांव. तशेंच आमकां मस्त कश्ट जाताले घरांत कुटुंबांत आनी पुरा. भुरग्यांक शिकोवंक आनी पुरा. भुरग्यांक समाधान नातलें. ह्या खातीर आमी सगळ्यांनी भुरग्यांनी आनी पुरा मस्त मागलें आनी आमकां ब्रदरान वड दिल्लो आनी ते आमी रिपीट करता येत आसलें हांव. आनी हे जावन येयल्ल्या दिसांनी पुरो समस्या समा जालें. आमच्या घरांत समाधान आयलें. आमकां जेजून सोमा केलें. अर्गां तुका आसूं म्या जेजू. होगळाक तुका आसूं म्या जेजू. आराधना तुका आसूं म्या जेजू. हालेलुया जेजू. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Hi, this is Francita Paez, and I'm here to give testimony for my dad. By the end of 2021, my dad was having frequent nose bleedings. We visited many doctors. They told us it was because of heat and blood pressure fluctuations. But after a month or so, we visited an ENT specialist who gave dad to perform few tests. After performing those tests, we came to know that dad was cancer positive. We reached out to Brother Prakash, who gave us few verses to repeat. Along with the treatment, we used to repeat these verses every day with a lot of faith in God. Now my dad is completely healed. I would like to thank Brother Prakash and his team, and Jesus and Mama Mary for taking care of my dad and my family. Praise the Lord. Hallelujah. For the miracles God has done in my life, I want to share 4 testimonies. The first one would be for my sister's passport, which was delayed in getting visa stamp. Because the tickets had already been booked, we prayed to have them before then. So I sent my petition to Divine Mercy Group. I received the word of God. I repeated it continuously. We received the passport in 3 to 4 days and she reunited with her husband without any problems. Secondly, my periods were irregular and because of health issues. When I went to doctor, she recommended some test and a scan. I was told that my ovary has a small cyst. I was devastated when I heard this and was afraid to go to the doctor again for fear of having to undergo a surgery. As a result of hearing so many testimonies of God's miracles and continuously repeating the word of God, I had the courage to believe that God would never leave my side, and so I went to the doctor. The doctor said there was nothing to worry about and prescribed some medication. She asked me to follow up after 4 weeks. I thank God for giving me strength. I believe the medication and my prayers will result in me being completely cured. The third is that I received an increment in compensation, but the increment letter was awaiting approval. I continued my prayers and by March end, I received the approval and an email from my manager for the same. Lastly, my Canada transfer process was awaiting IT approval, which caused a delay. But by God's grace, I was able to receive it successfully.
Now I am awaiting for finance and supervisory approval. I believe God will shower His blessings as always and will help me to get the necessary approval for my transfer to proceed. Thank you, Brother Prakash and your team for providing me Word of God. Psalm 46 verse 1, Psalm 40 verse 13, Psalm 91 verse 15 and Philippians 4 verse 6. I'm continuously praying for us. May God bless you and your team with good. हांव रोजलेन हन्नावर पयल्यान पयलें धन्य देवाक हांव वर्गान दिता ताणें केल्ल्या सर उपकाराक आनी म्हज्या भावाच्या पुताची शेल्टनाची साक्ष दिवंक हांव आसयता. ताका डेंगू ताप येयल्लो, ताका हन्नावर कुमटांत आमी एडमीट केल्लो. 4 दीस एडमीट आसलो, ताचो ताप सुटना जालो. उपरांत ताका आमी मणिपाल हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लो. ताका पुरा तेणी टेस्ट केल्या उपरांत ताका वायट जॉन्डीस जाला आनीक वायट जॉन्डिसान ताका लिवर एफेक्ट जाला. लिवर ताचें फुगला, एपेंडीस जाला, पित्तकोशांत प्रॉब्लम आसा अशें म्हूण ताका मस्त सिकनेस सांगलें. आमी मस्त भियेला. उपरांत आमी डिवाइन मेर्सी प्रेयराक रिक्वेस्ट धाडले ताचे खातीर मागूंक. ताणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडिल्लें. जेरेमिया 30 वर्स 17, कीर्तन 41:3, जेरेमिया 33:6, कीर्तन 121. ताचे खातीर मागूंक आमकां सांगलें. आमी ते पुरा फॅमिलीक धाडिल्ले आनी ताचे खातीर मागून आसले. उपरांत 4 दिसां उपरांत ताका आनी टेस्ट केलें. ते जाला इल्ले नॉर्मल जावन येयल्लो ताचो रिपोर्ट. आनी 4 दिसां उपरांत आनी ताका टेस्ट केलें. ताच्या उपरांत नॉर्मल जावन येयलो आनी तो डिस्चार्ज जावन घरा येयलो. इतले व्हडले अजाप केला धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गान दिता. सगळो तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. आनी तशीच ब्रदर प्रकाशाक, ताच्या टिमाक, ब्रदर्सांक, फादर्सांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस.